मगाच्या भावा भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयचे पयले वसप दानियल प्रवादीच्या पुस्तकांतलें. दानियल प्रवादीचें पुस्तक देवा कोण विश्वासी आमची येतात तांकां देव विशेश रितीन राखता म्हणलो संदेश प्रगटता. आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें नेबुकदनेझरान इस्रायलाचेर धाड घायली, लढाय केली, तांकां सलवयले, देवळांतलीं पुरां भांगाराची आयदनां लुटून व्हेलीं. वेता आसतना जायत्या तरणाट्यांक आपल्या रावलेरांत सेवा करचे खातीर आपूण तो व्हरून वेता. आनी ह्या तरणाट्या भितर 4 जाणांची नांवां आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलीं. दानियल, हनानिया, मिसायल, अजारिया. रायाच्या रावलेरांत ते आसल्यार ते तांचें जिवीत भ्रश्ट करनात, सर्वेस्परा देवा विश्वासी रावतात. भ्रश्ट जावचें कितेंच खाण आनी पिवण ते पियेनात आनी देव तांकां विशेश रितीन राखता. देवाक ते पसंद येतात आनी तशेंच रायाकय ते पसंद येतात आनी सर्वेस्पर देव तांकां विविध देण्यांनी भरतात. तेणें वाचप आमकां ही वर्त संदेश दिवन आसा. आमी आमच्या गांवांत रावूं, परगांवांत रावूं, खंयच्या सुवातेर आमी आसूं, आमी सदां देवा विश्वासी रावूंक जाय. देवाच्या खुशे प्रमाणे आमी जिवंक जाय. त्या वेळार देव आमकां कितेंच वायट घडना अशें राखता आनी आमच्या जिविताचेर आशिर्वाद घालून आपल्या विशेश देण्यांनी तो आमकां भरता. असलो संदेश हें पयलें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजू देवळाक गेल्या वेळार धर्मपेटेंत दान घालच्या ग्रेस मनशां तो पळोवन आसलो. ताणें घालतना जायतो व्हडलो आवाज जातालो. तशेंच थंय आयली विधव स्त्री, आपणा लागीं आसले 2 पयशे तिणें धर्मपेटेंत गायले आनी हें पळोवन घेवन जेजू आपल्या आपोस्तलांक सांगता की आज ह्या धर्मपेटेंत सट्ट्याचे किचड ह्या विधव स्त्रियेन गायलात. कित्याक ग्रेस मनशांनी तांच्या लागीं आसल्यातले थोडे हाड ह्या धर्मपेटेंत गायला, पूण ह्या विधव स्त्रियेन आपल्या लागीं आसलें सगळेंच ह्या धर्मपेटेंत गायला म्हणून तिची काणी होगळशिता. तर आज जेजू आमकां एक व्हरतो संदेश दिवन आसा. वय आमी ह्या संवसारांत जिवन आसा. देवान आमकां सगळें दिल्लें आसा. देव आमचें तें उदारमनाचो जावन आसा. आज आमचेर कितें लागीं आसा तें पुराय देवान आमकां दिल्लें जावन आसा. त्या देखून आमी संवसारांत जियेतना आमी उदारमनाचे जावन आमी जियोंक जाय. समाजीन कितें बरेंपण करूंक, तशेंच पिरगजेन कितें बरेंपण करूंक आमचें उदारमन आमी दाखोवंक जाय. आमचो वेळ तशेंच भितर देणी आमी हेरांच्या बरेपणा खातीर, पिरगेच्या बरेपणा खातीर आमी घडसूंक जाय. आमी कितलें दिता तें देव पळयना, खंयच्या मनान खंयच्या उद्देशान आमी दिता तें देव पळयता. सांपालो सांगता की तें आमी दितना हांसत्या तोंडान आमी दिवंक जाय. केन्ना आमी दिता 100 देव आमकां फाटीं दिता. ते देखून आमी कितें दान दितना वा आमी कितें बरेंपण करतना आमी बऱ्या मनान आनी बऱ्या उद्देशान आमी तें दिवंक जाय. अशें बऱ्या मनान दिल्लें दान आनी बऱ्या मनान आमी कितें करता तें देवा पसंद येता आनी देव आमचेर आशिर्वाद घालता. कितें पुराय उदार मन आमी दाखयता, कितें बरें आमी करता ह्या संवसारांत तें आमकां ससण्याचे जिविताक उपकारता आनी ताचें इनाम आमकां सर्गींच्या राज्यांत देव दिता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलाच्या घडिता मुखांतर आमकां दिवन आसा.